पोरचो इन्सिडंट सांगता एक पोरचो इन्सिडंट माझे हांव तुका पुलीस कंप्लेनूय शेअर करता. पयर कितें जालें की कोण तरी म्हजी इमेज घातली फेसबुकार आनी ग्रुपांनी सर्क्युलेट केले की हांव खंय काँग्रेस पार्टीचे लोकांक विकते घेता पयशे दाखयले इतले आनी तांकां मागीर हांव अमित शाह बाय बाय म्हणटा असो एक सर्क्युलेशन केल्लें. सो हांवें सीएमाक म्हटलें की असली गोश्टी जर जाता पळय निलेश काब्रालो मनीसूच निलेश काब्राल लोकांनी आमदार केला आनी निलेश काब्रालाचें एक तत्व आसा आनी अस्तित्व आसा आनी हे अस्तित्वा खातीर हांवें सीएमाक सांगलें बाबा हांवें कितें करपाचें ह्यो गोश्टी कितें सीएमान म्हाका सांगलें तूं कंप्लेन कर आनी म्हजे कडेन आसा. सो हांवें स्वता हांवें कोणाक व्हरोना सरपंचाक व्हरोना कोणाक व्हरोना कोण कार्यकर्त्याक व्हरोना स्वता वचोन पयर कंप्लेन केली पुलीस स्टेशनार म्हजी कंप्लेन बरोवन दिली इनवायट केली आनी सांगलें म्हाका हे जें सर्क्युलेट जाता कित्याक आतां टॅक्नोलॉजी चेंज जाल्ली आहा कोण जो घालता तो आयडेंटिफाय करूंक मेळटा तें तुमकांय खबर आहा रिपोर्टर बाब. सो हांवें तांकां सांगलें की म्हाका हो मनीस जो आसा हो कोणें घातला तें आयडेंटिफाय कर आनी जे म्हाका ग्रुपांनी म्हाका फॉर्वर्ड केले आनी प्रिंट काडले 3-4 प्रिंट काडले आनी म्हजे कंप्लेनी लावन दिले आनी लावन दितरी म्हाका दिसता पुलिसान आपल्याक इन्वेस्टिगेट करपाक जाय आनी क्रायम ब्रांचाकूय दिला सॉरी सायबर क्रायमाकूय दिला रायबंदर. सो तेणी इन्क्वायरी करपाक जाय आनी इन्क्वायरी करून जो कोणें घातला तेजेर म्हजे व्हॅल्यू आसा पळय म्हाका म्हजो व्हॅल्यू खबर आहा म्हजे रिटर्न्स फायल करता म्हजे सगळे गोश्टी आहा हांव तेजेर डिफेमेशन सूट 100 or 80 crores घातलो. हेका लागून म्हाका जो कोणें घातला पळय ते इम्पॉर्टंट न्ही पुलीस इन्व्हेस्टिगेशन करून आमकां दितलो रिपोर्ट की ही फायल हांवें कंप्लेन केला अननोन पर्सनाची केला तर हांवें कोणाचें नांव दिवना. तितू भितर जर थोडे जे अशें तुवें सांगलें ते भशेन की खंय तरी 2 ग्रुप जाता हे आमी केन्ना ग्रुप करूंक ना. भारतीय जनता पार्टीचो कार्यकर्तो म्हणून आमी सगळे काम करता आमी कोणाकूच पयस करूना आनी थोडे जे तुमी म्हणटा पळय पयस जाले ते स्वता पयस जाले फॉर मॅलिफायड इंटेन्शन आनी हे जे थोडे आशिल्ले आमचे वांगडा काम करताले म्हजे कडेन फोटो आसा जाल्यार तुमकां शेअर करता इतली वर्सां 10 वर्सां 11 वर्सां 9 वर्सां जेन्ना आमचे वांगडा काम करताले सडनली थोड्यो गोश्टी जाता हितू भितर आमी भारतीय जनता पार्टीचे कार्यकर्ते भारतीय जनता पार्टी टिकेट डिसायड करतलो पार्लिमेंटरी कमिटी कोणाक दिवपाक आनी आमी पळयलें आमी 15 वर्सां आतां 14 वर्सां आमी काम करता आनी हेजें काम करीत रावतले आनी भारतीय जनता पार्टी खातीर काम करता. ओके.